प्रत्येक फावटी हांगाच कित्याक उजो लागता तीन फावटी कारण कितें हो खरें म्हणल्यार प्रश्न आमकां हेजे उत्तर प्रश्नाचें उत्तर सीएमान दिवंक जाय त्या फॉरेस्ट मिनिस्टरान दिवपाची गरज जावन आसा दुख्ख दिसता हे बारीक बारीक जनावरां खंय वयतलीं हेजो तरी तुमी करा तुमी येदो व्हडले वेस्टर्न घाट्स फोडपाक पळयले वेस्टर्न घाट्स फोडटा तुमी टायगर तुमी करपाक दिना कित्या खातीर तुमच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर काय कितें हो प्रश्न येता अरे फुडल्या पिढीक दवरतले कितें तुमी एनवायरमेंट मिनिस्टर न्हिदला म्हणून हे पळय हेणी हो आतां चान्स घेतला काय म्हणून जाता आमी आतां फॉरेस्टाक आनी एका सीएमाकूय ब्लेम करता एनवायरमेंट मिनिस्टर फूंय पावलो हां एनवायरमेंट फूंय चलता ही बायोडायवर्सिटी आमी सगळ्या पंचायतींनी हें करता बायोडायवर्सिटी TCP आसा हो एक विश्वजीत राणी एक राणी आसलो तो आपल्या एका बारीक सुद्दां फॉरेस्टाक उजो लावपाक दिनासलो एक झाड वाटयतालो एक बडी वाटयतालो पूण आयज पळोवंक गेल्यार हो राणी कितें करता सगळे डिजास्टर करून उडयता अरे प्रत्येक कामान तुमच्या आयज फक्त बीजेपी गव्हर्मेंट जातालो म्हणून काय कितें उजो लागता काय कितें प्रत्येक फावटी खंयचें कारण आसा रे बाबा हे खरें म्हणल्यार उत्तर सीएमान दिवपाची गरज जावन आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दिवता फॉरेस्ट मिनिस्टरान दिवपाची गरज जावन आसा TCP तुमी एकाच मनशाक 5-5 खाती दितात जे कितें डिजास्टर करून उडयला मरे ताणें हां आनी उगड्या दोळ्यान पळयता आमी सगळे जाण आयज आमकां खंय पावयले आमचे गोंय भिकेक लागपाची आसा थोड्या दिसांनी आयज जमनीचे तुमी रेट पळयला कितली वाडल्या ती तालिगांव सारकी आयज जमनीचे रेट वाडल्या आनी प्रत्येक फावटी हांगाच कित्याक उजो लागता तीन फावटी कारण कितें हो खरें म्हणल्यार प्रश्न आमकां हेजे उत्तर प्रश्नाचें उत्तर सीएमान दिवंक जाय त्या फॉरेस्ट मिनिस्टरान दिवपाची गरज जावन आसा दुख्ख दिसता हे बारीक बारीक जनावरां खंय वयतलीं हेजो तरी तुमी करा तुमी येदो व्हडले वेस्टर्न घाट्स फोडपाक पळयले वेस्टर्न घाट्स फोडटा तुमी टायगर तुमी करपाक दिना कित्या खातीर तुमच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर काय कितें हो प्रश्न येता अरे फुडल्या पिढीक दवरतले कितें तुमी तेजी विश्वजीत राणेची बायल सांगता की सांबाळूंक जाय हे सगळें आमी सांबाळूंक जाय अरे तुज्या घोवाकूच बरी सांगा मरे ते सांबाळूंक जाय म्हूण कितें सांगूंक जाय तें आनी हे खंयच्या हेजेर पावल्लें आसा आयज म्हाका दिसता अशेंच जर उरलें जाल्यार गोंय हें काबार जावन वयतलें गोंय पेट्टलें त्या पेक्षा सगळ्या लोकांनी उठपाची गरज जावन आसा आयज गोंय सांबाळपाची कॉमन मनीस जेन्ना उठ्ठलो त्या दिसा फुट्टली कारण आमकां हेजो विश्वास ना चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुका एक सांगता जर तुजेर जायना जाल्यार तात्काळ तूं रिजायन दी आनी घरा बस तुका तेच बरें आहा डॉक्टरकी करपाचें आयुर्वेदीक डॉक्टराचें तुवें करपाचें गरज आहा कारण तुजे गोंय सांबाळपाक जायना तुका एक मिनिस्टर सांबाळपाक जायना जो मिनिस्टर फॉरेस्ट मिनिस्टर सांगता आपल्याक वरसून दिल्लें आसा म्हणटा तो अरे तुजें कितें उरली किंमत रे बाबा आयज हें दिसता दोळे उगडे म्हणून पळयता आमी रडपाक येता आमकां आयज आमचें एनवायरमेंट खंय पावल्लें आसा तुमी एनवायरमेंटाची भाशा उलयता बायोडायवर्सिटी तुमी उलयता खंय पावली बायोडायवर्सिटी प्रत्येक पंचायतीची असो विचार केला काय तुवें फुडल्या पिढीक कितें दवरपाचें आसा तुमी सगळें कॉन्क्रीट जंगल दवरपाचें आसा काय कितें हो इंटेंशन फक्त बिल्डराक ही जमीन दिवपाची आनी ही कॉन्क्रीट जंगल करपाचो हो ह्या सरकाराचो आसा कारण हांकां फक्त पयशे जाय हेंची कशी पोटां भरतली ती खबर ना हेंच्यांनी पोटां भरून आयज साकांनी भरले 7 पिडये करून दवरले तरी हेंची फुटना जाल्यार तुमी म्हाका दिसता बाबानो तुमकां हें न्ही हें गव्हर्मेंट तुमी सरळ रिजायन जाया आनी घरा बसा आनी तुमच्या धंद्याक लागा आतां ह्यो सांगूंक दिसता म्हाका हो एनवायरमेंट मिनिस्टर फूंय हा एनवायरमेंट मिनिस्टर न्हिदला म्हणून हे पळय हेणी हो आतां चान्स घेतला काय म्हणून जाता आमी आतां फॉरेस्टाक आनी एका सीएमाकूय ब्लेम करता एनवायरमेंट मिनिस्टर फूंय पावलो हां एनवायरमेंट फूंय चलता ही बायोडायवर्सिटी आमी सगळ्या पंचायतींनी हें करता बायोडायवर्सिटी तो एनवायरमेंट आलेक्स जो आसा तो काँग्रेस फुटोवन तो बीजेपीन गेलो मरे तो कित्याक गेलो डेव्हलपमेंटा खातीर हें डेव्हलपमेंट तुज्यात आहे हे डेव्हलपमेंट उजो पेटोवपाचें आज तुजेर खरें म्हणल्यार जबाबदारी आसली ती एनवायरमेंट सांबाळपाची आज उजो पेटलेलो आसा तो तुवें पेटयला दिसता आमकां तें जालें आतां एनवायरमेंट मिनिस्टराच्या तो सगळें कोण हें करना ताका हें काम आतां कोणाचें एनवायरमेंट मिनिस्टरान हें पळोवपाचें तेणें खरें म्हटल्यार ते कडेन जायना जाल्यार तेणें रिजायन जावपाची चड गरज आसा कित्याक हें पळय एनवायरमेंट मिनिस्टर तेणें हें एनवायरमेंट पळोवपाचें बायोडायवर्सिटी पळोवपाची आयज हें जाता आयज चड गरज आहा एनवायरमेंट मिनिस्टराक जो न्हिल्लो आहा तेणें देंवपाची चड गरज आहा आनी तालिगांवची पळय उजें पेट्टा ते सांबाळपाक ताका चलपाक जायना तरी आसतना तो चलयता म्हाका दिसता तेणें सुशेगाद बेड घेवन न्हिदपाचें लास्ट टायम ताजो चीफ मिनिस्टर न्हिदलो तो न्हिदपाचें आनी तेणें रिजायन दिवन काबार करून उडोवपाचें आनी MLAचें रिजायन जावपाचें ताणें खरें म्हटल्यार